Let us turn to Matthew 6th chapter. आणि महत्वाचे सुवर्तमानान 6व्या अवस्वराच्या आतां आमी नदर मारुया. From the 31st verse. 30 आणि 1 वोडेचे नदर मारुया. Therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? म्हणटोस आमी कितें खातोलीं, कितें आमी पियेतोलीं, कितें न्हेसतोलें अशें तुमी For उश्टें after काडिनाका. all these things do the Gentiles seek. असल्या सगळ्यांचे वासपूस कोत्ता ती अणभावार्थी. But for your heavenly Father knoweth that you have need of all these things. तुमकां हे सगळे वस्तूंची गरज म्हणून तुमचो स्वर्गीचो बाप तें सगळें जाणो. But seek you first the kingdom of God and his righteousness, देवाचे राजाचे नेमा प्रमाणे जिवंक आनीक ताका. and all these things shall be added unto you. मानता तसलें करूंक जिवीत, देवाचें राज, देवाचें बरें. You have heard this message of Jesus many times. तुमी एक संदेश जेजूचो जायते फावटी आयकलो जायत. Seek first God's kingdom. पयलें देवाचें राज सोदून Now, काड. let me ask you a question. आतां तुमकां एक प्रश्न हांव कोत्ता. Suppose somebody whispered in your ear, तुज्या कानान कोणें कितें तरी म्हटलां जायत. somebody has kept 20 kilos of gold for you. 20 किलो भांगार तुज्या पासत कोणें दवरला. What would you do? तूं कितें कोत्तलोय? What would you do? Tell me. म्हाका सांगा तुमी कितें कोत्तले? You would run. तूं धांवतलोय. Oh, 20 kilos of gold. 20 किलोचें भांगार दवरला. You won't give excuses. I don't know the place. तूं थिंगा म्हणटना सुवात नको. Oh, मुदुगु वळिकरदु. आनी तसलें तूं दोंगायत कोण दिवचो नाय. Nothing. तशें करचो नाय. All those pains and aches will disappear. तुजें दूख बा आसा पळय ती सगळी नाश जातली. And even a Nundi आनी एक पांगळो मनीस पासून will become a first class runner. तो पासून धांवंक लागतलो. Why? कित्याक? 20 kilos of gold. 20 किलो भांगार. Inge one mukuti vepe. Huh? Some people are wearing here. आनी जायते जाण हांगासर घालून आसात भांगार. Some people are really becoming like boo-boo madus. आनी ते गोरवांचे न्हेसोयतात पळय भांगार तसल्या भाशेन लोक जाला. All here. जाय तो लोक त्या भाशेन जाल्लो आसा. ती गोरवां घेवन भोंवता पळय तांकां न्हेसोयता पळय त्या भाशेन. My dear people. म्हज्या लोकांनो, All right. आतां तुमी आयका. Will you take that gold with you? तुमी तें भांगार घेवन वयतलीं काय? No. ना. You can't take even a little button in your nose. आनीक तुज्या नाकान आसा पळय तितलें पासून तुजें तें व्हरोंक जावचें ना. Your daughters will make sure that you don't take any gold with you. आनीक तुमचे धुवो पासून ताणी पासून इतलेशें कुस्कूट भांगाराचे वयर व्हरोंक जावचें ना. They will come on each side. ती येतोलीं सगल्या वाटेन. And they will take off your ear also. तुजे कान पासून ते काडून व्हरपी. Who? कोण? Your daughter. तुजी चेडवां, तुजी धुवो. If your daughters are slow to do it, तुजी धुवो तर ते सुसेगाद कोत्ता. then your sons will not be slow. तुजे पूत थिंगासर सुसेगाद आसचे नान. That is for gold. आनी ते भांगारा विशीं हांव That's उलयतां. running for gold. ते भांगारा फाटल्यान धांवतलीं. What is Jesus telling us? जेजू हांगासर कितें म्हणटा? The Lord Jesus is telling us about an eternal kingdom. आनी देव हांगासर सांगता आमकां एक सासणीक जिवीत दवरलेलें Only आसा. we don't even have a real
glimpse of that kingdom. आणि त्या राजाचे विशीं आमकां धाकटुले पासून कुस्कूट आमी नको. I do not know if when we enter that kingdom, हांव नको त्या राजवडीन जेन्ना आमी भितर सरतलीं तेन्ना who will enter that kingdom? हांव नको कशें कोण वयतलो He that hath clean hand जे कोणाच्या हात नितोळ and a pure heart. आनी एक बरें नितोळ काळीज. Others will not enter that kingdom. दुसरे त्या राजवडगेन भितर सरचे ना. They will go into the other kingdom. ते दुसरे राजवडगी आसा पळय तितून भितर वयतले. What is that kingdom? आनी ते दुसरे राज That कसले is the kingdom of darkness, आनी काळोखाचो ती राजवडगेन वयतले where the fire is not quenched आनी उजो थिंगा केन्नाच पालोना and the worm dieth not. आनी तो किडो थिंगासोर केन्ना मरोना. Oh, my dear friend, म्हज्या इश्टानो don't let anyone here go to that place or let your family members go to that कोणूच place. थिंगासोर वयचो ना आनी कोणाक तुजे फॅमिलीक थिंगासोर वचोंक दिनाका. I don't know how you count your blessing. हांव नको तुमी तुमचें बेसांव कशी मेजता. Whether you say, oh, I don't have so many lakhs and so many houses. तुमी म्हणटा जायत आमकां लाख ना आनी उमची इतलीं घरां ना. I never counted my wealth in houses or lands or money. म्हणजे गिरेस्कायचे आनी हिशोब करूं ना दुडू आनी गिरेस्काय जे घरां आनी बाटां My बेसां. riches म्हजी गिरेस्काय I counted in another way. दुसरे भाशेन हांवें तो हिशोब केलो. What is that way? कसलो हिशोब केलो How हांवें? much glory did I bring to Jesus? कितली मोहिमा हांवें जेजूक हाडल्या. How much blessing did I leave behind in each place? आनी कसलें बेसांव हांवें दर एका सुवातेचेर पाटल्यान दवरला. How many souls or families were transformed? कितले ओतमे ओ फामिली देवाचे कोडे आयल्या तांचें जिवीत बदललें. That is how I have counted my riches. आनी ह्या भाशेन हांवें म्हजी गिरेस्कायेचो हिशोब केला. How did you count your riches? तुमी तुमची गिरेस्काय कशी मेजताव काय? My wife or children never said to me, म्हजे बायलेन आनी म्हज्या भुरग्यान केन्नाच अशें म्हणोंक ना. you didn't give jewels to us. तुवें केन्ना आमकां ती भांगार दिवंक ना. You didn't give this or that. तुवें आमकां हें आनी तें दिवंक ना. No, ना. never said that to me. अशीं उतरां तें केन्नाच उलोवंक ना. But पूण I taught them from childhood, हांवें तांकां of my children. ल्हानपणींतल्यान म्हज्या भुरग्यांक अशें शिकयलां. Won't you help me to build the kingdom of God? तुमी म्हाका देवाचें राज बांदपाक आदार करचे ना. I used to sing that little song, हांव धाकटुलेशें कांतार तेन्ना म्हणटालो. building up the temple, building up the temple. देवाचें मंदीर बांदप, देवाचें मंदीर बांदप. And when my children were hardly beginning to walk, आनी म्हाजी भुरगीं चलोंक पासून शिकोंक नासलोलीं. I would say, हांव तांकां म्हणटालो, Johnny, would you help me? जॉनी तूं म्हाका आदार कोत्तलो काय? That's how I would teach them. ह्या भाशेन हांव तांकां शिकयतालो. We have to build the kingdom of God. आमी देवाचें राज बांदूंक जाय. That's the eternal kingdom. हें सासणीक उत्ता तें राज. You know, if there is a powerful earthquake in Madras, आनी एक अर्थक्वेक तर जायत जाल्यार ह्या मद्रास शारांत many of our buildings are not made for the severest earthquakes. आमची बांदपास आमी बिल्डींग बांदला पळय ते अर्थक्वेक ते तितून उरची नान. So much of Madras will collapse. आनी आमी पळय जाल्यार जायते मद्रास मोडोन वयतलें. And I don't know what some of these big banks and others would do, हांव नोको ती बँकां आसा पळय ती कितें कोत्तलीं. because their buildings would be flattened. कित्याक तांची बिल्डिंगां सगळीं जमनीर पडटलीं.
But पूण in this eternal kingdom, हे सासनीक राजवडगी the Lord Jesus said, स्वामी जेजू अशें म्हणटा thieves do not break forth and steal. चोर थिंगासोर चोरी नांत There is neither rust nor moth. आनी थिंगा कोळंब आनी किडो लागोना. See, my dear friend, आयकात म्हज्या इश्टानो, if you leave any metal without proper paint in Madras, आनीक कसलें लोखंड तर तूं पेंट मारनासतना दवरीत जाल्यार or on by the sea coast, आनीक खंयचे दर्या right देगेर over, आनी दर्या देगेर ते थिंगासोर ते पडलेलें आसत जाल्यार it rusts, ताका कोलम येता. and rust cannot be stopped once it begins. आनी कोलम जेन्ना सुरू जाता पळय ती मागीर बंद करूंक जायना. But Jesus said, पूण जेजू म्हणटा the kingdom which he gives you जें राजवडगी तो तुका दिता is indestructible. ती केन्नाच विबाड जावची ना. Your soul is eternal. तुजो आत्मो सासनीक. See how carefully we take care of our bodies. कितें आमी आमचे कुडीक सांबाळ घेता ते पळयात. If there is any pain or ache, we run to the clinic. आनी कसली दूख जाय जाल्यार आमी रोखडेच दोतोरांशी वयता. And we want somebody, some doctor, to take care of us. आनी खंयचो दोतोर आमी पळयता आमची ती कुयदाद करूं. But पूण what about your eternal soul? आनी तुजो आत्मीक जो सासनाक आसता ताजें कितें? Are you able to see the eternal kingdom? आनी सासनीक राजवडगीचेर तुवें केन्ना नदर मारला काय? Now, many of you are building families. जायते जाण तुमी तुमचे फामील बांदून हाडटा. I don't know how you count your wealth and blessing. हांव नोको तुमचें बेसांव आनी गिरेस्तकाय तुमी कशो हिशोब दवरता तो. Because, कित्याक? well, I knew many of you as very ordinary and poor people. कित्याक हांव जाणा आसलो तुमी चालती आनी गरीब मनशां तुमचें बॅकग्रावंड तसलें आसलें. In fact, very poor people. हांव जाणा तुमची सारकी गरीबकायेन तुमी वाडल्या. Now I don't see such poor people. आतां हांव असलीं गरीब मनशां थिंगा म्हाका दिसती पडोना. Everybody seems to be well dressed. आतां सगळीं बरीं न्हेसोन येतात. I don't know what you're earning. हांव नोको तुमची जोड कितें. I asked one young man today. आयज एका तरणाट्याक हांवें विचारलें. I don't ask this question at any time. हांव असले प्रस्न चड करून विचारिना. But because you're saying to your wife, I wanted to marry a rich girl, कित्याक तूं म्हणटा तुजे बायलेक हांव एक गिरेस्त वस्तुरी कोणे काजार जावपी. I am asking you this question. तेका लागोन हांव तुका हो प्रस्न विचारता. How much are you earning? कितली तुजी जोड जावन आसा? He said, I asked him, 10,000? Are you earning 10,000? हांवें तेका विचारलें 10,000 तुजी जोड आसा? He said, no, ना, 25,000. 25,000 हांव जोडटा. Nowadays, it's common for our young people आनी आयच्या दिसांनी हें चालतें जाल्लें आसा आमच्या तरणाट्यांक. to earn 30,000, 40,000. 30,000 40,000 म्हणल्यार तें चालतें जाल्लें आसा. And you probably think, oh, my children are wonderful. आनी तूं चिंता आसतलें आमचीं भुरगीं काय बरीं आसात. They're earning 30, 40, 50,000. आनी ती 30, 40, 50,000 जोडटा. My dear people, म्हज्या मोगाच्या लोकांनो, let me tell you this. हांव तुमकां हें सांगूंक सोदता. When young people earn so much money, जेन्ना ही तरणाटी इतले दुडू जोडटा, their focus is on earthly things. तांचो फोकस जावन आसा ह्या संवसारी वस्तूंचेर. What shall I buy? कितें हांव विकतें घेतलो? Where shall I hide this money? खूंय हांवें लिपोवन दवरतले हे पयशे? Which bank is going to give me a lot of interest? खंयचे बँक म्हाका अदीक इंट्रस्ट दितले? I had no such thought. असलें चिंतना म्हज्या मनान नासलो न्ही. I had no money. म्हजे लागीं पयशेच नासले.
I wanted the Lord Jesus. म्हाका फकत सोमी जेजू क्रिस्त जावं असलो. I wanted the holiness of God. म्हाका ते देवाचे पवित्रपण जाय असले. I wanted to be a blessing to ordinary people. म्हाका एक बेसांव जालेले जाय आसले दुसऱ्या लोकांक. So there was no question of my going and finding out from each bank how much interest will you give, this, that and the other. आनी ताका लागून हुंयच्या बँकान वचोन तूं कितलें इंट्रस्ट दिता पळय तें म्हाका पडोनूच गेलें नासलें. Because I didn't have money. कित्याक म्हज्या लागीं पयशेच नासले. But पूण I said, I want eternal riches. म्हाका सासणीक गिरेस्ताय जाय. See, after all these many years, आनी हांव सगलीं वर्सां जाल्या उपरांत if I look back, आनी जोरी तर हांव फाटल्यान वळोन पळयत जाल्यार God gave me riches which no thief can steal. देवान म्हाका इतली गिरेस्ताय दिल्या पळय ते खंयच्याय चोरान चोरूंक व्हरोंक जायना. The world is a big thief today. आनी हो संवसार एक व्हडलो चोर जावन आसा. And I see this world, this big thief, working in many of you. आनी हो संवसार आनी एक व्हडतो चोर जायते लोकांचे भितर वावर कोत्ता. And you are very poor people. आनी तुमी सारकी गरीब जाले. Maybe you think, oh, we are earning this, we are earning that. तूं चिंता आसतलो आमी इतलें जोडटा हांव इतलें जोडटा. No, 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 no. ना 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 ना. You're very poor people. खरें म्हणल्यार तुमी गरीब. And you will never enjoy life. आनी तुमचें जिवितान खुशालकाय तुमकां ती बरी मेवची ना. What a sad thing. एकदम दुखेस्त. Because you're not building God's kingdom first. कित्याक तूं देवाचें रास पयलें बांदूंक सोदिनाय. So God will not build your house. देव तुजी गोर पसून ते बांदचो ना. See, many people have a feeling, oh, why is God not blessing my family? आनी जायते पाटी लोक अशें म्हणटा देव आमचे फामिलीचेर बेसांव कित्याक घालिना. The answer is easy. ताजो जबाब एकदम सोंपें. What is the answer? ताजो जबाब The कितें? answer is, आनी ताजो जबाब जावन आसा you are not allowing God to build your family. तूं देवाक परवानगी दिना तुजी फामील पयली बांदून हाडच्याक. There is disobedience in your life. आनी तुज्या जिवितान तूं पाळ दिनाय. You know, the psalmist said, आनी तो गीतकार अशें I म्हणटा have more wisdom than my teachers. आनीक म्हजें गिन्यान म्हाका शिकयता ताजेकीन सुबेज आसा. I have more wisdom than the ancients. आनीक जे आदल्या लोकांनी सांगलां पळय ताजेकीन सुबेज गिन्यान म्हाजे लागीं आसा. So, जाल्यार when you don't meditate on God's word, देवाचे उतराचेर तूं ध्यान कोन्ना. just look at 2 or 3 verses, 2-3 वडी तूं बेश्टो नदर मारताय. and that's all. तितलेंच. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, you're going to waste your life. तुजें जिवीत बिबाड जातोलें. Some of you are too young, आनी तुमी अजून तरणाटीं आसान. so you did not see me when I was a young fellow. आनी तुमी म्हाका तोन्ने पिरायेर म्हाका तुमी पळोवंक ना. As a young fellow, I came and preached in Royapura. आनी रायपुरामान येवन हांव तरणाटो आसतना संदेश दिला. Every Sunday evening in Macy Hall. आनी ते मेसी हॉलान म्हणटा पळय थिंगासो दर आयतारा दिसा हांव येतालो. So, जाल्यार it was not something for a little time and all forgotten. ते थोड्याच वेळाक हांव येयलो आनी मागीर विसरलो तशें न्हूय. And when Brother Jay Singh was doing good work, आनी तेन्ना ब्रदर जय सिंग बरी कामां कोत्तालो तेन्ना I could go to other regions. आनी हांव दुसऱ्या प्रांतान वयतालो. So, जाल्यार today, आयज you will find our centers from Kashmir to the southernmost part of this country. आनी ताका लागून देवान आमकां ह्यो देवस्थानां दिल्यान काश्मीर ते सगल्या स्वातेंचेर From Burma, आनी बर्मान पासून म्यानमार yes, to China border, Burmese border. आनी चायना बॉर्डरा पासून बर्मिसाचे बॉर्डर. Who built this world? हें सगळें कोण हें बांदून हाडलें? The Lord built this world. सोम्यान तें बांदून हाडलें. And
and ordinary people आनी चालती were मनशां used by God, देवान तांकां उजार केली putting His kingdom first. जी पयले देवाचे राज सोदता And God will take care of you and bless you. आनी देव तुजी आनी तुका कुयदाद करता तुका आशिर्वादी करतलो Now, how many mothers and fathers are sad? I have not produced 2 or 3 missionaries. आनी कितली आवय बापूय तिंगा दुखेस आसा आमच्या घराब्यांतल्यान कोण मिसांवाचे कामाक I वचना have got so many children. आनी इतली भुरगीं म्हाका देवान दिली I did not give at least 2 or 3 of my children to take this good news to this world. हांवें म्हजे 2 वा 3 तरी भुरगीं दिवंक जाय आसलेली देवाचे हें बरी खबर संवसारान वांटूंक I don't know how sad you are. हांव नको तुमी तें दुखेस आसा जाल्यार I want all my children to take this good news. म्हजे तर रावणे आसा सगळीं म्हज्या भुरग्यांनी बरी खबर वांटची I don't care if they don't earn any money. म्हाका पडोन गेले ना जरी तर ते पयशे जोडिना जाल्यार If they build the kingdom of God first, देवाचे राज तर ती पयले बांदता जाल्यार God will build them. देव तांचे बांदून हाडटलो And God will build you and your children. त्याच भाशेन देव तुका आनी तुज्या भुरग्यांक तुजे बांदून Let हाडटलो us pray. आमी मागणें करुया Let us pray. मागणें करुया Let us tell God, देवाक आमी म्हणुया oh God, देवा म्हज्या I am not building your kingdom first. हांव तुजें राजवडगी केन्नाच बांदूंक सोदिना Oh, forgive me, please. Forgive me, please. म्हाका बक्षी Oh, loving Father, मोगाच्या बापा my heart is running after my idol of money. आनीक म्हजें काळीज धांवता ती मुर्ती म्हणटा पळय ती पयशांच्या फाटल्यान But the Panapishachi is taking hold of me. आनी मुर्ती पळय ती पयशांची तेच्या फाटल्यान The धांवता devil of money is taking hold of me. आनी हो सैतान पळय दुडवांचो तो म्हाका गोड धरून Oh आसा Lord, सोम्या म्हज्या I am not the salt of this world. ह्या संवसाराचें मीठ जावन जिवना I am not salting my own children. म्हज्या भुरग्यांकूच हांव कसलेंच देवाचें मीठ I दिना am not teaching my own children to build the kingdom of God. म्हज्याच भुरग्यांक हांव देवाची राजवडगी बांदपाक हांव शिकयना Forgive me, Lord. म्हाका बक्षी सोम्या Hear our prayer आमचे मागणे आय and bless these dear people आनी हे सगळ्या लोकांक तूं आशिर्वाद and कर their children तांच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद to दी build your kingdom तुजे राजवडगी and बांदूंक to seek first your righteousness. सगळ्याकीन पयलें तुजें तें जें आसा प्रमाणीकपण In सोदूंक Jesus' holy name, जेजूच्या पवित्र नांवान हांव मागतां amen.